आयज सांत जोकी आनी आना हांची परब. ही जेजूची शामाय आनी शापाय आसली आनी देखून आमी आजोशी फिरगोजेची तरणाटी आमच्या शापाय शामायांचो दीस समोर उरता. हो दीस इतिहासीक जावन आमी तरणाट्यांनी एक व्हिडिओ तयार केला आनी यूट्यूबाचेर अपलोड केला. शापाय शामायनो, तुमी आमच्या मोगाचे, तुमचे बसत देवाक आमी सदांच आर्गां दिता, देवाक आमी दिनवासता. तुमी जावन आसा जाणवायेचे भांडार आनी देखून आमच्या तरणाट्यांक, तुमच्या नातरांक ह्या भांडारांतले उदारपणान तुमी दिवंक जाय. तांकां बुद्ध दिवंक जाय, बरी तत्वां शिकोवंक जाय आनी भशेन तांकां फुडाराक बरी नागरिकां जावन तयार करूंक जाय. दुसरे सुवातेर तुमी इतिहासकारां, हिस्टोरियन्स, फाटलो इतिहास तुमकां खबर आसा जो आमच्या भुरग्यांनी पळोवंक ना. काणयां वरवीं आनी दुसरे तरेन तुमी ह्या भुरग्यांक ह्या फाटल्या इतिहासाची खबर सांगूंक जाय. आनी तिसरे सुवातेर तुमी ह्या तरणाट्यांक, तुमच्या नातरांक तुमी मोगाची सांगाती, मोगान तांकां वागोवंक जाय आनी भशेन तांचें जिवीत परजळीत करूंक तुमी पावलां मारप एकदम गरजेचें. आयज तुमचे पासत देवाक आमी दिनवासता, देवाक आमी आर्गां दिता आनी तुमचे वरवीं हो जायतो मोग देवाचो आमच्या तरणाट्यांक, तुमच्या नातरांक मेळटलो आनी ती खुशाल जातली म्हूण आमी रावता. ह्या सुमयार आमच्या फिरगोजेच्या तरणाट्यांक हांव काळजांत दिनवासता. तांणी जायतो तोकस घेवन हो व्हिडिओ तयार करून यूट्यूबाचेर अपलोड केला. ह्या व्हिडिओ वरवीं तुमचें मनोरंजन जातलें आनी आयचो दीस अदीक खुशालकायेन सारूंक तुमकां मेळटलो म्हूण आमी आस्त बाळगिता. देव बरें करूं. Tego tu banto loito Poli bunyada songcai ko Bunyad coordinator kormodo Malyar pasun utkat solo Karachi bunyad sorko chechi Hensana ami sogo Toshece kora bogoturo Familico ego Amci shemai ani shepherd Familici bunyan munta Familici ti vodila Sambai ta gocha chena Aiswakani tanchi korun Munta nautanche vodza Shepay shemay chil Devan galu aple besa I saw starik Juliaci Sovla shepay shemay betoita I sanso disco shen mono Tachana trangu taita Tosot swadistila mono Devaco upkaratoita Ekatarian
हीच आमची शेपाय आनी शेमाय फामिलीची गोडोता दोर ती जावन आसा गोरान घराचे ओपण फादोर घरांतली मनशां भायर सरल्यार तीच सांबाळटा आख्खें घर कालतीपणान तांकां आमी दिवंक जाय बरें उतर आमची शेमाय आनी शेपाय फामिलीची बुन्याद म्हणटा फामिलीची ती वडिलां सांबाळटा घराचें नांव आयज स्वतानी ताची करून म्हणटा नांव तांचें व्हड जावं सगल्या शेपाय शेमायचेर देवान घालू आपले बेसांव सगल्या शेपाय शेमायचेर देवान घालू आपले बेसांव पावसाच्या तेंपार काय बरें दिसता जून जुलय ऑगस्ट रोखत आसता शेतांत शेतकाम ती शेतां आपली कोसता ल्हान भुरगे पावसांत वचोन भिजता सोगलावणे मारता वळ मारूचो पेटता गडगडान दिसता कितें तरी मोडटा Shamai moji bori, moga mozo kori, mawan sali no sai. Tuzo mokti kotta, amcho korina, tulo etalek pisai. Unao gite guru, tika pokot moji asli tor akurbai. Devan tika veli, gor zale khali, thal zag zale ai. कोण मोरच्या दिदीने ओझे गेले कोण आपले मोज्या भावाक दिले वाटपेस दुसऱ्याच्या नावार केले शेताकडे ते भोयणीन वेले भावाचे भोयणीचे काळीस खोची झाले मोज्या तोंडानूच पडले आले कोणशाक एक कोन्ने वोलते आसले ते हाडले आनी मोज्या खोट्यार घाले
Sanna ore kuru lama Sumira Inama Sanna ore kuru lama Amche rana tamche rottan kole Risache gawan fiuni gata chole Amche rana tamche rottan kole Risache gawan fiuni gata chole Festadis, feliz, happy fish to cherish your hospitality. Festadis, feliz, happy fish to cherish your hospitality. Makin tamche sobi fulla koi sormus konta sangoi chalala. Makin tamche sobi fulla koi sormus konta sangoi chalala. Ya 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 काय तुम्ही स्टीवनाक आणि सेंड्राक ती खबर सांगल्या ना हांवें ती खबर ताका सांगूंक ना ज्या दिसा ती घडणी घडली ते घडणेचो उडास अजूनय म्हज्या काळजान आसा ना ना ही खबर हांव ताका सांगचो ना ही खबर हांव ताका नाताळी सांगचो ना शेपाय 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 हांवें कितें हाडलां तुका कितें इश्टोण बाब तुवें म्हाका आयज कितें हाडला तर धोले दाब आनी हात फुडें काड पूण इश्टोण बाब पूण आनी कांयच ना धोले दाब आनी हात फुडें काड कितें हो नवो मोबायल हय शेपाय हॅपी ग्रँड पेरंट्स डे हो म्हजो गिफ्ट तुका लेटस्ट मोबायल तो जायते फीचर्स आसात ताका तुजो तो पोन्नो दोगो भायर मार तें सगळें सोड सेंटराक खंय आसा कितें जालें आयज म्हाका सोदता तुका खबर ना ग्रँड पेरंट्स डे म्हणून तुवें ग्रँडपाक कितें दिलां वय म्हाका खबर आसा हें पळय हांवें म्हजो आनी ग्रँडपाचो सकाळीं सेल्फी काडून फेसबुकाचेर घातलेलो कितले लायक्स येयल्यात ते पळय इतलेंच हांवें ग्रँडपाक न्यू मोबायल दिला इतलेंच न्हय राव हांवें म्हज्या हातांनी ग्रँडपाक एक नवें शर्ट आनी पॅन्ट शिवलां तुजो गिफ्ट बाजारांतलो बगर म्हजो गिफ्ट हांवें खास म्हज्या हातांनी शिवला ताका लागून म्हज्या गिफ्टाक चड म्हत्व आसा बाजारांतलो जाल्यार कितें जालें म्हज्या गिफ्टाक चड वालोर आसा ओके रावात जगण नाकात बाबा इश्टिवन तुझ्या गिफ्टाचें मोल ताच्या परस व्हड आसा आनी बाय सेंड्रा तुझ्या गिफ्टाचें मोल ताच्या परस व्हड आसा तुम्ही दोगांय जाणां जावन आसा म्हजी भुरगीं म्हजी नातरां तुमी म्हाका तुमच्या गिफ्टाचें कोत ना पूण म्हाका तुमचो दोगांयचोय मोग जाव तुमी ल्हानशा उतराक लागून कित्याक झगडटात काय
शेमाय शेपाय दिसाची पोरवी तुका आयज तूं म्हाका खूब खुशाल दिसता. म्हजी तर नातरां भायर असतात पूण तुज्या नातरांक पळोवन म्हाका खुशालकाय भोगता. नाताली, जी आमची नात्रां ती तुजी नात्रां. खरेंच आयज आमी सगळीं कुशालकायेन जेवणाच्या टेबलार या आनी कुशालकायेन जेवण जेवया. हांवें जायते दिसतले म्हज्या इश्टाक फोन केल्यार आनी म्हज्या इश्टान म्हाका फोन करूंक ना. हो मोबायल म्हाका यूज करूंक गमना. बाबा इश्टीवन, मातसो राव शेपाय. बाबा इश्टीवन, मातसो म्हाका मोबायल म्हज्या इश्टाक लावन दी न्हय. राव म्हणल्यार सोदमना तुका. मोबायल दिवन चूक केली हांवें. हायलो दिसता हें दाखय तें दाखय बेजार आयलो म्हाका. ग्रँडपा, मातशें खंयसरूय पळोवया. हांव सेल्फी काडटा आनी फाटल्यान तूं येता. बॅकग्रावंड पेड्यार जाता. स्टीवन, तुवेंनूच न्हय ग्रँड पेरंट्स दिसाक तुज्या शेपायक नवो मोबायल हाडून दिलोलोय आनी सँड्रा तुवें ताचे बरोबर सेल्फी काडून फेसबुकार घातलेली न्हय. आसूं दी नातालीन, आसूं दी. स्टीवन, शेपाय तुजे लागीं मोबायला वयर प्रश्न विचारता म्हूण तूं ताचेर तापता. मोबायल दिना तो पुरो न्हय. बरें केलें तुवें ताका मोबायल दिवन. पूण तूं ल्हान आसतना तुजो शेपाय तुका तोको नासतना जबाब दितालो ताचें कितें? आसूं नातालीन, आसूं दी. ना काय तूं आयज सांग तांकां. नाका नातालीन, नाका. कितें सांगपाचें आनी कितें ना. जाल्यार आयकात तुमी दोगांय ल्हान आसतना तुमचे आवय बापाय तुमच्या शेपाय आनी तुमकां घेवन गाडयेन बेताना तुमचे गाडयेक एक्सिडंट जावन तुमची आवय बापाय थंयसरूच सोंपली आनी तुमकां दोगांयकूय सारवार करून तुमच्या शेपाय आपलो जीव रिस्कार घातलो आनी आज तो उंटा तो ताकाच लागून. आमी फकत ग्रँड पेरंट दिसाक आमच्या शेमाय शेपायक व्हडले गिफ्ट दितात आनी उरलेल्या दिसांक ताची जोतून पासून घेयनात. जाल्यार कित्याक उपकारता? जांचे लागीं ना ताकाच हें मोत पावता. शेपाय चुकलो हांव. सगळें शिकयलो तुका मोबायलाचे फिचर्स. आय एम सॉरी ग्रँडपा, म्हाका बोगस. जायते फावटी तुजें आसणें आमच्या सांगाताक आसा देखून आमी तुजें म्हत्व विसरता. तुजे उपकार आमी फारीक करूंक नजो. तूंच आमची मामी आनी डॅडी. तूंच आमचो सगलें. चल आयज आमी सगळीं कुशाल जावया आनी एक आमी सेल्फी काडुया. तितीन तूं ये फोटो काडून घेव. म्हज्या नातरांदो आयज शाबाय साव जावन आसा एक गिरेस्काय. शाबाय समाय जावन आसा एका घराची चावी. आयज कितल्या जाणांनी शापाय समायक आजिलांनी घातल्यात. शापाय समाय आजिलांनी रडटात. आपली नातरां आपणाक केन्ना व्हरोंक येतली काय म्हणून देवा तुला मागतात. पूण ना ताका नातरांनी फोटयल्यात. आतां ताका शापाय समायची वीट येता. खरेंच जेन्ना ती ल्हान आसतात, जेन्ना शापाय समाय तांकां व्हडली करतात. खरेंच आयज तुमी शापाय समायचो दीस मनयतात. जरी तर तुमी शापाय समायक
बरी करिनात तुम्ही तांचे लागीं झगडटात ताका आश्रमांनी घालतात जाल्यार तुमकां कसलोच हक्क ना हो आयचो दीस समोरूंक जरी तर तुम्ही शाबाय समाज वेंगेर दवरतात तांचे आपुरबाय करतात जाल्यारच तुम्ही तुमचो शाबाय समाजचो दीस मानयात ग्रँड पेरंट्स डे न्हय फकत एक दिसाचो पूण तुमच्या शेमाय शेपायचो मोग करात दर एका दिसा आनी तांच्या तोंडार हांसो हाडून वावरात शेमाय शेपाय आसप म्हणल्यार एक ओड देणी आमच्या घोराब्यान आनी ताकाच लागून आमी हो संवसार पळोवंक पावतात ती आमचे लागीं आपले उपकार फारीक करून मागनात पूण मागतात फकत एक बरें उतर तांकां मान दिवप वा तांची तोखणाय करप आमी फकत ग्रँड पेरंट दिसाकूच करूंक सोदतात तांकां मान आनी रेस्पेद वर्साच्या 365 दिसाक फावो तर भावा भयणांनो वावरुया सदांच आमी करूंक दर एका दिसा आमच्या शेमाय शेपायचो ग्रँड पेरंट्स डे म्हज्या घरा सामकार तुजें घर सकाळीं उठोन तुजेर घालता नदर म्हजें घर तुज्या घराक तेंकोन वर केन्ना दिशी काजाराचे उतर रातची सोनेला दागताली तेदना तूं आनी हांव सोनेलार दुसरो कोण ना न्हिदोक दिना मोगाची चिंतना सकाळीं उजवाडाचें दिसता केन्ना यो मोगा धांवन 5 पावले देंवन आनी कोणाक पळयना कांय वळोन मोग कसलो तो आयलो कळोन एकामेकाक केन्नाय आमी मेळो यो मोगा धांवन 5 पावले देंवन आनी कोणाक पळयना कांय वळोन मोग कसलो तो आयलो कळोन एकामेकाक केन्नाय आमी मेळो Undra muja mama, ani haंव सांगता तुका undra muja mama, ani हांव सांगता तुका ani माझा हरीच्या पिला लागीं चड मांडिनाका ani माझा हरीच्या पिला लागीं चड मांडिनाका उंदीर मामा आयलो आनी पांच पोन्ना लिपलो उंदीर मामा आयलो आनी पांच पोन्ना लिपलो आनी माझा हरीच्या पिलान ताका एका घासान हायलो आनी माझा हरीच्या पिलान ताका एका घासान हायलो या या माया या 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 Morgoa teu mezzo calar redondo Morgoa teu yaguer mezzo calar redondo Tajerek chidu na tata vakane koran pendo Tajerek chidu na tata vakane koran pendo
ताका एक पाकलो चोयता बुराकान घालून तोंडू ताका एक पाकलो चोयता बुराकान घालून तोंडू अरे पाकल्या चोयना काय रे चेडून बायल रांड अरे पाकल्या चोयना काय रे चेडून बायल रांड या या माया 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 या काय मार्गारी येवाय बरी भाशेन शिकाय तुम्ही अशें सांगसोनाच सांगताय ताका त्या कडेन मागाय मुली ती भोंवंक नाकाय तुमची माय बाय कडेन तुमी बरी भाशेन रावाय शिकाय अशें करून सांगताय ताका की काय नातवान एक ना डिफरन्स म्हणजे अशें आसा आतांची भुरगीं पळय आसात न्हू ती जाणट्यांक रेस्पेक्ट म्हणून तो दिच ना आनी आदले तेंपार आमी कितें करताले जाणट्यांक रेस्पेक्ट दिताले आनी आदी तेच्या मुखार आमी सिगार व्हरना जाले विडी व्हरना जाले तंबाक खायना जाले हो तो आदल तेंप आनी आतांचो आमचे उजेर सिगरेटी विडियो सोरो सगले
हातून डिफरन्स हें शमाई आली आम्ही लहानपणी असताना शमांच्या बेगीन बसलें शेवलें आनी सकाळची शमायन आमकां अकस्मातांचे बॅट रजा शिकयलो आनी सांजेचे 8 जाली म्हणटक 7 आंबोरी आनी 8 तेस हे आमचे शमायन आमकां शिकयलां. आमकां शेपाय शमाय जावं आमची माय बेगीन घेवन आमकां देवाची बरी खबर सांगताली, दोतोन शिकयताली, मागीर नित्यान काणयो सांगून न्हिदयताली आनी बेगीन घेवन आमकां ती बरे भाशेन बरयताली समजावन. आनी आतांचें जेनरेशन म्हणल्यार शेपाय शमायक भुरग्यांक 1 म्हयन्याकूच मेवता आमकां भुरगीं पळोवपाक आनी तांकां तितलो अनुभव आमकां ना. पूण आमचो नातू येयला न्हू तेन्ना आमी जायतो अनुभव आमच्या नातवा कडेन आमी पळयला, ताका शिकयला. ताका आमी देवाचें उतर ताका सांगताली, बेसांव कर बाबा, जॉयन हँड कर आनी हें हालेलुया कर, सगळें तो करतालो. प्रेज द लॉर्ड आमचो बाबा नातू आमचो करता आनी आमकां फ्लायंग किस दिवन आमकां तो आमची आस भागयता. तो आतां UK आहा आनी आमी गोंया आहा, होच मातसो प्रॉब्लम जाता. आमी ताका बेगीन घेवन आमी कितें करूंक मेळना न्हू, 1 म्हयनो मेवता. थँक्यू. आणि आतांची जी भुरगीं आहाय तांच्या जिविता मध्ये अंतर आहा, ताचे विशीं तूं कितें म्हणूंक सोदता? आमचे भुरगेपण आमी भुरगीं सगळीं एकठांय जावन मातयें पेंवतालीं, जावं शेजाऱ्यांक घेवसान पेंवतालीं आनी आमची भुरगीं सगळीं बरी एन्जॉय जातालीं. आतांची भुरगीं कितें एकलें 2 जाण आहाय तीं आपआपली घरानूच आसताय भुरगीं आनी तीं भुरगीं कितें तांकां फेवपा आनी कोण दुसरी फ्रेंड बी कोण नाकाय, तीं फकत आपल्या मोबायलाचेर लॅपटॉपाचेर आतांची भुरगीं ती मातशें एन्जॉय जाता. एक बरी कोटणी हो बरी एक वस्त जी तुम्ही तुमच्या शमाय शापाय कडल्यान शिकलाय आनी अजून तें पाळटाय तुम्ही आसा आनी ती सांग. बरी देख दिताली ती आमी पाळटाली. कितें सांगलें जाल्यार आयकताली तेंची ती आमकां सांगताली पळय मन पांचें सांगलें जाल्यार तुमी आयकोंक जाय, कितें करूं मन पांचें उतरां चलोंक जाय कितें म्हणून आमकां ती सांगताली. आमी आयकताली बसून. आनी एक म्हणल्यार आमचे वडिलांक सांगली कोण वेलेचेर ती मना कोण करता शिकताली, कोणाक कितें म्हणूंक जाय, कोणाक कश्ट करूंक जाय आनी म्हाका पुरा प्रमाण करली. आमची सगळी कोण येताली हे म्हूण हांव वळखताली म्हणजे आमचे पोटीचे घालून म्हाका मेळून धमकी दिता तो हे कपी ती ते मजा आयतात आमच्या वेलेचेर तुम्ही तुमच्या शमाय शापाय कडल्यान कितें शिकलाय बरी वस्त ते तुमी सांगा. सगळ्यांची पयल्या न्हू दोतोरची पयल्या आनी कितें सांगतना खबर आसूं घालपाक. शमाय सगळो गेलो काय आमकां आहवाल आसता धाकटी आसतना चोरोली नाहली शापाय नाहलो शमाय आसली. शमाय आमची मामाय आसली खूब बरी आमी तेजी आसताली माय आमच्या हाताक ते आमी शिकयताली न्हू कितेंय दोतोर मातो आमकां. My grandparents were very loving and very caring, and we used to love them so much that whatever they say, we say yes to them because they were very kind, very humble, and the love was more with them. So we were brought up with the love because my parents. So they are very beautiful,
course, they were not so much educated like the way, but they were simple, they were too good, I can say. I have too much love for my grandparents, more than that I cannot say. Whatever we do, they used to put our grandchildren first and do the thing. When there is a feast, there is a wedding or anything, occasion, they used to come, and we are the first grandchildren for them. My parents. My mother was elder, so we were judged by them. So I got the good qualities from them, many good qualities, and I carry on them till today because of my grandfather. That's it. More than that, no. Thank you. Yeah, you're welcome. म्हजी शापाय शामाय म्हाजो जायतो मोग आनी म्हाजी जायती आपुरबाय कोत्ता म्हाका लागून कितेंय सॅक्रिफायस करूंक पडल्यार ती केन्नाच ना म्हणना म्हजी मामा आनी डॅडा ना जाल्यार म्हाजो बरे भाशेन सांबाळ कोत्ता न्हीदच्या वेळार म्हाका जायत्यो काणयो सांगून म्हाका खुशाल दवरता हांवूय तांचो जायतो मोग कोत्ता आनी हांव चड खुशाल देवान म्हाका शापाय शामाय दिल्या आयज हांव सगळे शापाय शामाय खुशाल बरी शापाय शामायचो दीस आवडटा हॅपी ग्रँड पेरंट्स डे